वीज खात्यान परमनंट वीज लायनमॅनांक गमबूट, रेनकोट, निसनी सगळे कितें दिला। कोणाक पावंक ना वा दिवंक ना ताणे आपणा कडेन कागाळ करची, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगला। हाली सगळ्यात लोक चड याद करतात ते वीज मंत्र्याक आणि ताच्या वीज खात्याक, कित्याक तर कितल्याशाच गावांनी दिसपट्टी लायट वता, दिसाची आसूं वा रातची, न चुकता ब्लॅकआउट जाता। खंय झाडां पडल्या म्हण लायनी तुटल्यात, खंय आनीक कितें तंत्रीक गजाली। पूण अजून पावसात कांय कडेन लायनमॅन हँड ग्लाव्ज बगर लायटीचे काम करताना दिश्टी पडटात। तांकां अत्यावश्यक सुविधा पावल्यात काय ते वापरिनात खबर ना, पूण ताचेर वीज मंत्र्यान कितें सांगले ते आयकात। एम्प्लॉई आसात तांचे कडेन सगळीच हें आसा। तुमकां जर कोणी कंप्लेन केली तांकां सांगा रिटर्न कंप्लेन म्हाका दिया आनी एक कॉपी चीफ इंजिनियराक दिया म्हणून। हे कोणी कितें तुमकां सांगता तें आयकूं नाका। प्रत्येकाक आमी गमबूट दिल्या, आमच्या रेनकोट दिल्या, निसणी दिल्या, सगळें दिल्या आणि जे कोण पळय आसा तांचे कडच्यान रिटर्न घेया आनी म्हजे म्हऱ्या या, म्हणजे म्हाका कळटलें की कोण खरें उलयता आनी कोण खोटें उलयता। दुसरी गोष्ट, आमी जवळ जवळ 500 लायनमॅन हेल्पर पयरूच रिक्रूट केले आणि तातूंतले 250 इमिडिएट आमी सगळें सामान दिलें। आनी जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां जो स्टॉक आशिल्लो तो आमी सगळ्यांक दिलो आनी कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमी सगळ्यांक स्टॉक दिवंक शकले ना, तो आमी आतां दिलो आनी आमी आतां सगळ्यांक दिला। कोणी जर कंप्लेन केला तांचें नांव घेया आनी म्हाका दिया। गोंयभर अंडरग्राउंड केबलिंग नेटान चल्ला। दर्यादेग वाठारांनी अंडरग्राउंड केबलिंगाचो निमणो टप्पो जातलो। घरा वयल्यान गेल्ल्यो लायनी काडटले, ते खातीर थोडी कळ सोंसात अशें आव्हानय वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान केले। प्रत्येक मतदार संघात हांवें काम केलां आणि कमीत कमी 60 कोटी रुपयांचें काम केलां। ते 160 कोटी पर्यंत एका मतदारसंघात वता। सगळ्यांत चड जें काम केलां तें फोंडा तालुक्यांत आनी काणकोण तालुक्यांत, त्या नंतर केपें, सांगे ह्या भागांत केलां आनी उरिल्ले सादारण बिचोली आनी आमचे वाळपय ह्या तालुक्यांत काम केलां। 70 तालुक्यांत हें काम करता आसतना खूब कामां अजून थंय करपाचीं आसा। हांवें सभागृहाक एश्युरन्स दिला की हाय टेन्शन लायन जी आसा 33 kV आनी 11 kV ही सगळी अंडरग्राउंड करपाचो भर आमचो आसतलो आनी तें जाले नंतरूच LT लायन अंडरग्राउंड ती बी डेन्स फॉरेस्ट, आमचे ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टंट प्लेसीस, समुद्र किनारी, त्यानंतर म्युनिसिपल एरिया अशा भागांत पयलीं जातलें आनी मागीर बाकीचे कडेन जातलें। टप्प्यान आमकां हें काम करचें पडटलें आनी हें काम करता आसतना लोकांक थोडो त्रासूय काडचो पडटलो, कारण घरांत ज्यो लायटी गेल्या त्यो वयल्यान गेल्या आनी खुबश्या घरांक ह्यो वायरी टच जाता। लोकांची कंप्लेन आसा की ह्यो वायरी काडच्यो म्हणून दुसरे कडेन घाला, ते सगळें बंद करता जाल्यार आमकां थोडो वेळ जाय आनी तें आमी करतले। गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।